सगळ्यांक तुमकां देव बरी सांज आवडेता. हांव एल्डन फेर्नांडीस, लॉयोला हायस्कूल मडगांव हे शाळेन कोंकणी शिकयता. थॉमस स्टिफन्स कोंकणी केंद्र परवरी गोंय आनी आयोजीत केल्ल्या ह्या ई व्याख्यानांत तुमकां सगळ्यांक मायेमोगाचो आनी उर्बेभरीत येवकार. कर्नाटक वाठारांतले कन्नड लिपेंतले कोंकणी कवितेचे वेगवेगळे प्रयोग ह्या विशयाचेर हायचे हे ई व्याख्यान घडोवन हाडिल्ले आसा. आनी ह्या ई व्याख्यानांत आपले उलोवप करपाक आमचे मदीं आसात नामनेचे साहित्यकार बल्ली बाब क्वाद्रूस. उलोवपाक सुरवात करचे आदी मागता पदजुजे सिल्वेरा, थॉमस स्टिफन्स कोंकणी केंद्राचे संचालक, तांच्या लागी मागता की तांणी ह्या ई व्याख्यानाची माहिती आमकां दिवची. देव बरें करूं एडिटन बाब. दोनूच उतरां तुमकां सांगूंक सोदता. हे ई व्याख्यान घडोवन हाडचे कारण म्हणल्यार आमी जाणा इन्क्विजिशन काळार आमची जायती गोंयची भाव भयणां आपलो जीव वाटायत वेगवेगळ्या शारांनी पावली, वेगवेगळ्या राज्यांनी पावली आनी वेताळां ती फकत आपली खाटली पोटली घेवनच वचूंक ना, पूण आपल्या बरोबर आपली संस्कृती, गोंयची संस्कृती, गोंयची भास अशी तांचे बरोबर ती घेवन गेली. आनी जेन्ना ती ही भास आनी संस्कृती घेवन गेली तेन्ना ही भास आनी संस्कृती तांणी जिवी दवरली. आनी आयज पासून ही कोंकणी भास तांचे मदें उलयल्ली आनी वेव्हारांत आसलेली आमकां दिश्टी पडटा. म्हणटच ही आमची भाव भयणां जी ह्या वेगवेगळ्या राज्यांनी आसात तांच्या जिवितांत वो तांणी रचिल्ले जायते साहित्य आसा. म्हणटच आमकां गोंयकारांक आनी हेरांकूय तितली माहिती ना, सो तांच्याच तोंडांतल्यान आमी तांची संस्कृती जावं तांचे भाशेंतल्यान तांच्या वाठारांत जातले साहित्य हाची जाणीव घेवंक हो एक प्रयत्न. म्हणटच कोंकणी केंद्र हे पावटी आयच्या दिसा कर्नाटकांतल्यो कोंकणींतल्यो कन्नड लिपयेन बरयल्ल्यो कविता हाचेर आमी थोडें ज्ञान घेतलें आनी सोमारा दीस कारवारची कविता हाची ओळख आमी करून घेतल्या. आनी उपरांत मागीर आमी जावं कोचीन, मुंबय तांच्योय बी कविता व तांचे साहित्य जे आसा ताचेरूय आमी थोडे उलोवप करतल्या. म्हणटच खास करून एलिटन बाबाक ह्या ई व्याख्यानाची जबाबदारी घेतिल्ल्या खातीर तांकां देव बरें करूं म्हणूंक सोदता. म्हाका मागीर आनी वेळ ना उपकार आटो तेच परी वेल्ली क्वाद्रूस तुमकांय बी आमची आमच्या उल्याक तुम्ही मान दिला देखून आनी भाई आल्सिना जे वेल्ली बाबाची ओळख करून दितले ताकाय आमी देव बरें करूं म्हणटा. आनी हातूंतल्यान तुमकां ह्या वाठारांत रावतल्या कर्नाटका वाठारांत रावतल्या लोकांची संस्कृतीक तशीच भाशीक ओळख आनी तांच्या वाठारांत आसलेले साहित्य ताची जाणीव तुमकां मेळची म्हूण ह्या ई व्याख्यानांत हांव आशेता. देव बरें करूं. देव बरें करूं फादर जुजे. बाय आल्सिना रिबेलो हांच्या लागीं मागता की तांणी आमच्या मुखेल उलोवप्याची वळख करून दिवची. आल्सिना तुमचो मायक ऑन करचो. समजतां तुमकां. देव बरी सांग जावन येता. थॉमस स्टिफन्स कोंकणी केंद्रान आयोजित केलेल्या ह्या ई व्याख्यानांत आयच्या विशयाचेर उलोवप करतल्या मानेस्त वाली क्वाद्रूस हांची ओळख करूंक म्हाका सोयेक दिलोल्या खातीर हांव कोंकणी केंद्राचे उपकार मानतां. वाली बाब क्वाद्रूस वेवसायान युके संबंदीत एमएनसी कंपनीचो एक सिनियर ग्लोबल आयटी ट्रान्झिशन मॅनेजर. संपादक कसो सभार श्रेश्ठांत वावर केला देखीक आशवादी प्रकाशन www.dais.com आनी www.poinari.com. उपरांत तांणी भरपूर साहित्य रचल्यान देखीक सो कोंकणी कादंबऱ्यो, 250 वयर ल्हान काणयो, 350 वयर ल्हान कविता, 44 कोंकणी पुस्तकां आनी आदी. तांचो प्रसिद्ध जाल्लो कांय वावर हे पोरी आसा. कादंबऱ्यो मोगा मोजा, संघर्श पाटी गांवांक,
डिजिटल पुस्तकां पांच डिजिटल पुस्तकां आसात ल्हान काणयो आवादी किल्लो बोंद सांको राष्ट्रांक पावंड्यार कोंकणीत ल्हान काणयो गोंय केरला कर्नाटका आनी महाराष्ट्रा वाठारांतल्यो आसात सोबार पुरस्कार तांकां लाभलोले आसात देखीक दिवो लिटररी पुरस्कार 2003 ह्या वर्सा कोंकणी कवितेच्या सोबार पुस्तकां खातीर कर्नाटका कोंकणी साहित्य अकादमीचे तांकां भरपूर पुरस्कार मेळ्ळ्यात कविता पाठ 2005 दरबारांतली पिरगोण बोंद कविता ट्रस्ट मतायस कुटुंब पुरस्कार कोंकणी ल्हान काणयो कविता आनी पोत्र करिता ह्या विशयांचेर तांकां भरपूर ज्ञान आसा तर अशे हे आयचे आमचे महान वक्ती बालीबाब क्वाद्रोस कर्नाटका वाठारांत कन्नड लिपींतले कोंकणी कवितेचे वेगवेगळ्या प्रयोगाचेर आपले उलोवप करतले मागता ताणें मुखायले सूत्र आपल्या हातांत घेवचे आनी उलोवप सुरू करचे बरें करू बाई एल्सिना तशेंच मानवीक बाप जो सिल्वेरियो तशेंच एल्टन बाब हांव स्क्रीन शेअर करता सगळ्यांक स्क्रीन दिसता मु ओके सुरवात करच्या पहिले म्हाका दिलेलो विशय विस्तार आसा मानवी बाप जो सिल्वेरिया हांणी आयले वर्स सांगले आमी गोंया आमचे कुळवार सोडून आमी कित्याक आमी पयशिल्या गांवांत गेल्या कित्याक आमी मंगळूराक पावल्या कित्याक आमी कोची केरळा पावल्या कित्याक आमी वेगवेगळ्या गांवांनी पावल्या म्हणल्याचे एक मोठी विवार ताणें दिलो त्या विशयाचेर मातसो विवरण आमी एक पुस्तक ह्या वर्सा काढलेलो आसा त्या पुस्तकान तुम्ही वाचले तर तातूंत मातसे विवरण आमी बरयला माडांतावन तेलाकाणी पर्यंत हे पुस्तक आमच्या गोंयकार भाव वेरोनिको फेर्नांडीस बाब हांणी इंग्लिशान बरयलेले जावन आसा कोंकणीतले पयले झुजा लेखनाचे पुस्तक हे पुस्तक आमी तीन लिपींनी प्रकाशीत केलेले आसा कन्नड नागरी आनी रोमी ह्या प्रस्तावनात विवार आमी बरयलो आमी कित्याक कसल्या कारणाक पासून आमी कोंकणी लोक पयस केलो पूण फादर जोस ताणी सारखे सांगले लोक सो पयस केलो पूण तांचे सांगता ती भास सांगता घेवन गेले संस्कृती सांगता घेवन गेले आनी आज जर तर आमी गोंया भायर जर कोंकणी विस्तारल्या खूब वावर जातीत आसा येदोळ पर्यंत कितें आसलो म्हणजे येदोळ मातसो सायलो भाशेन काम करनासले सायलो म्हूण सांगले तर आमी आमच्या कुडा भितर आसा आमच्या बांय भितर आसा हे आमच्याच वर्तुळा भितर आसा आमकां भायलें कितेंच खबर ना आमकां आमी दोरे घाल्यात आमकां जे जातीचे दोरे या लिपीचे दोरे या बोलीचे दोरे घालून आमी आमच्या भितरच आमी आसा पूण डिजिटल एक माध्यम एक असले एक पॉवरफूल माध्यम म्हूण सांगता आनी आयच्या आमच्या कार्याक जाल्यार आमच्या कोचीन तावन आसात आमच्या कारवार तावन आसात आमच्या अमेरिका तावन आसात आमच्या लंडन तावन आसात तशें म्हणटकच आमकां एक अवकाश आज मुंबय तावन आसात गोंयांत तावन आसात पूण आमी आमच्या दोऱ्या भायर येवपाक एक अवकाश आसा त्या पासत सेंट स्टिफन कोंकणी केंद्र तुमकां परबी पडयता कित्याक म्हळ्यार हे तुमी एक नवी सुरवात तुमी केलेली आसा आमी रोमी भायले आमी गोंया भायले आमची कोंकणी कितें आसा ते आमी वळखोवपाक जाय जशें आमी गोंयांत कितें जाता तें आमी समजता तशेंच सर्वांनी आमी आमी कोंकणीचें चिंतप आमी चिंतपाक जाय त्या उद्देशान म्हजें उलोवप सुरू करता पयले हांव पयले उडास करता अब्राम मास्लो हो अब्राम मास्लो कोण अब्राम हेराल्ड मास्लो एक अमेरिकन मनोवैज्ञानीक ताणें मनशाच्या गरजा विशयान सांगलेले आसा हे कित्याक म्हाका गरजेचे कित्याक ह्या आमच्या आयच्या उलोवपाक गरजेचे म्हूण सांगले तर एक साहित्य म्हणल्यार कोण एकलो कवी म्हणल्यार कोण एक कवी म्हूण सांगले तर एका समाजाचो वांटो न्ही कवी म्हणल्यार असो न्ही की आमच्या म्हणल्यार एक समुद्र तावन या दर्या तावन देऊन आयिल्लो न्ही या आमच्या आकाशांत देवलेलोय न्ही या पाताळांतून आयिल्लो न्ही समाजी तावनूच आयलो एकलो मनीस न्ही तर कविता तो केदना बरयतलो म्हण ताच्या पयले तो एकलो मनीस म्हूण समजोवपाची गरज आसा आतां तो मनीस म्हूण जाले जाल्यार ह्यो हांगासर आमी ट्रायंगल म्हूण सांगल्या मास्लो ट्रायंगल म्हूण सांगतात
हेरारिकल नीड्स ऑफ मास्लो म्हणून आम्ही ताका आम्ही व्याख्यान दिता आम्ही सगळ्यांचे की सकला असा ते पळ्या तुम्ही फिजिओलॉजिकल नीड्स कितें म्हण सांगले हर एक मनशाक पयले कितें जाय सेवपाक वारें जाय पिवपाक उदक जाय खावपाक खाण जाय ताका आनी रावपाक शेल्टर जाय नीद जाय वस्तू जाय कोणी आतां नागडो आसा त्या कोणाक पोटाक ना पिवपाक ना वारें ना ताका तो कितें करूं शकतलो कितेंच करूं शकचो ना न्ही तर मनशाची पयली गरज फिजिओलॉजिकल नीड्स जाय आतां मनशाचे पोट भरलें तर रावपाक आसा नीद मेळटा ताका वस्तू आसा सगळें आसा ताका तेन्ना ताका दुसऱ्या पांवड्यार तो चिंतूंक शकता ताका सेफ्टी जाय आज मेळ्ळेले परस फाल्यां जाय म्हाका पर्सनल सेक्युरिटी जाय म्हाका काम जाय न्ही म्हाका वेगवेगळे रिसोर्स जाय म्हाका घर जाय म्हाका गायड तशें तेन्ना तो त्या विशयी चिंतूंक शकतलो ओके ह्या मनशाक आतां ती गरजी सोंपली आतां तिसरी गरज जावन आसा लव अँड बिलोंगिंगनेस हे कित्याक म्हणल्यार आतां मनशा लागीं सकट आसा ताचे लागीं खाण आसा रावपाक ताचे लागीं काम आसा आतां ताका फ्रेंडशीप जाय ताका आतां फॅमिली जाय न्ही ही तिसरी ताचे एक पांवडो आनी चवथे पांवड्यार आतां त्या मनशा लागीं बेजीक नीड सगळीं आसात आतां ताका जाय रेस्पेक्ट जाय सेल्फ एस्टीम जाय स्टेटस जाय समाजीक स्टेटस जाय आनी रेकग्निशन जाय साहित्य म्हूण सांगले तर ते खरें तेचे रेकग्निशन न्ही आतां जो मनीस ताचे लागीं पिवपाक उदक ना खावपाक खाण ना रावपाक घर ना ताका सारकी न्हीद ना ताचे लागीं काम ना ताचे लागीं कोणूच ना ताचे लागीं कितेंच ना तो कितें करूं सोदतलो कितेंच करूं शकचो ना न्ही तर हांगासर ती गरजे कित्याक म्हूण सांगले मुखल्या स्लायडान हांव समजयतलो आतां मनशा लागीं सकट आसा तर मात तो उपरांत तो चिंतूं शकता सेल्फ एक्चुलायजेशन म्हूण सांगले तर ताका एका क्षेत्रांत सगळ्यांचे उत्साह पावपाक जाय सगळ्याचे की ओके हांवें केलें हांवें एक काम केलें बरें हांवें आनीकय चड आनीकय बरें करपाक जाय तें ताका तेन्ना ताका कळटा हे जावन आसा एक हेरारिकल नीड्स हय हे जावन आसा आमचे सामाजीक एक साहित्यीक वर्तूल आनी आमी एक बॅकग्राऊंड फ्लॅशबॅक म्हणून सांगता आमी पयले आमी 1889 इसवेन म्हणल्यार आज आयच्याक 131 वर्सां आदी आमचे पयले पत्र आयले कोंकणीचे पत्र नांव सगळ्यांक खबर आसा न्हय उदंतीचे साळक एडवर्डो जोज ब्रुनो डिसोझा हांणी काडलेले पत्र पुणेंत या महाराष्ट्रांत ते सुरू जालेले कोंकणी पत्र रोमी लिपीन ते आयलेले पत्र थंय चड आमचे कोंकणी पत्रिकोद्यमाची सुरवात जालेली आसा त्या आदी बुक्स पुस्तक आयलेली आसात पूण ती धार्मीक विचाराचेर आयलेली आसात ताका पत्रिकोद्यम म्हणून सांगूंक जायना पूण कन्नड लिपीन सांगचे तर 1912 इसवेन कोंकण निर्वे म्हणलेले एक पत्र आयले लुईस मस्क्रेन्स बाबान ते 5 वर्सां ते पत्र चलयले आसा त्या उपरांत 1930 आनी 8 इसवेन राखणो म्हणलेले पत्र आयले ते अजून चलून आसा आतां कोंकण दिर्वे आनी राखणो पत्र ती सगळीं पत्रां आयली त्या काळार आमी जर तर हांगासर हांव साहित्यीक वावरांत चड विवार उलोवंक वचना हांगासर म्हाका दिलेलो विशय जावन आसा वेगवेगळे प्रयोग कसले जाले म्हणून हांगासर त्या उपरांत मुंबयंत 1940 आनी 8 इसवेंत जी एम रॉड्रिगस बाबाचे सप्तक म्हणले पत्र आयले आनी त्या उपरांत 1949 इसवेंत जॉर्ज फर्नांडीस आनी मंत्री तांणी कोंकणी युवाक म्हणले पत्र काडले पूण इतली सगळीं पत्र आयली जाल्यार कोंकणी साहित्याक एक नवेक व्यायाम दिवंक शकलेले पत्र म्हण सांगले तर 1950 इसवेंत ते पयणारी पत्र बीजेपी सल्डान बाप आनी काडलेले ते जावन आसा त्या उपरांत संपादक जाले आमचे चाफ्रा देखोस्तानी खबर संपादक तांतूं आयले त्या उपरांत त्याच काळांत मंगळुरांत 1950 आनी 3 इसवेन जलो पत्र जोस आल्वारीस बाबांनी सुरू केले आनी आज आमचे मध्ये बाबा ऑस्टीन प्रभू आसात हांणी ह्या पत्राचे संपादक कोणूय चलयलें त्या उपरांत 1950 आनी 8 इसवेन कोंकण दायज ते जर्नल कोंकणीचे पयले जर्नल ते एक म्हयन्याळे जर्नल आमच्या जे बी मोरयास बाबांनी तांच्या सांगोडीतांनी काढलेले ते जावन आसा आनी 1960 आनी 5 इसवेंत काणीक रेमंड मिरन बाबांनी आनी काणीक पत्राची सुरवात केलेली आसा हे पत्राचे संपादक कोण जाल्यार आमचो ऑस्टीन बाबांनी आनी केलेले आसा आनी म्हजी जाल्यार साहित्यीक सुरवात जाली 1980 आनी 8 इसवेंत काणीक पत्राचो सह संपादक जावन हे विवर हांगासर कित्याक गरजेचो की म्हूण सांगले जाल्यार एक साहित्य आसा ह्या साहित्याक जर तर लोकां लागीं पावोवची जबाबदारी एका पत्राची जावन आसा सुरविल्या काळाची पत्रां फकत धार्मीक विचाराची या धार्मीक एका रितीची एक
मनोभवाचे पत्र जावन आशिल्ले शिवाय साहित्यीक दर्जो तातूंत नाशिल्लो या उणो आशिल्लो म्हूण सांगता. पूण ह्या पत्रांनी कोंकणी साहित्याक एक नवी दिशा दाखयली. ते कोंकणी साहित्याक लोकां लागीं पावोवपाची एक वेगवेगळी दिशा दाखयली. त्या उपरांत 2020 काल डिजिटल काल ह्या विशयान हांव परत हांव मुखार उलयतलो. हांगासर पयली सुरवात साहित्यीक दर्ज्यान उलोवचे तर पयली सुरवात जालेली आसा कोंकणी साहित्य सुरवात 2020 daijidubai.com. मंडळीक एक स्वता एक कथाकार ताणें ती एक मिडिया सायट जाल्यार तांतू एक कोंकणीचो कंस ताणें चलयलो आसा. तांतू कविता कुळार म्हणले एक कॉलम बा मेल्विन रॉड्रिगस चलोवन आशिल्ले. हे डिजिटल प्रस्ताव वा डिजिटल माध्यमाच्या विशयांत उलयतना आसा. आणि 2021 संपूर्ण कोंकणी कन्नड लिपीच्या कोंकणी खातीर मायंबास डॉट कॉम म्हणले एक डिजिटल जाळी जागो चालतलो. आणि 2003 daij.com ते हांवें स्टार्ट केलेले जावन आसा. आणि ताचे संपादक पण हांवें चलयला सुमार 2011 पर्यंत चलयला आशावादी प्रकाशना काल. त्या उपरांत 2005 कविता डॉट कॉम बा मेल्विन रॉड्रिगस हांणी सुरवात केलेले डिजिटल जाळी जागो जावन आसा. अजून ते चलून आसा. त्या उपरांत 2011 किटाळ डॉट कॉम एचएम पॅनल हांणी सुरू केलेले जावन आसा आणि 2005 ते कविता डॉट कॉम झालेले आसा ते कोंकणीन ते पहिले दोन लिपीचे जाळी जागो कन्नड आणि नागरी लिपीचे. 2015 पयणारी डॉट कॉम आयलेले जावन आसा तां ते पहिले तीन लिपीचे जाळी जागो जावन आसा कन्नड नागरी आणि रोमी अजून चलून आसा. हे तुमकां डिजिटल वावर डिजिटल वावर म्हणून सांगलो जाल्यार डिजिटल व्हडलो समुद्र म्हणल्यार एक दर्यो डिजिटल साहित्य प्रकाशनाचो वावर. हांगासर अनेक पत्राचो उल्लेख हांवें हांगासर करूंक जावं ना कित्याक म्हणल्यार तो वेबसायट न्ही ते पत्र ते वीज पत्र त्या विशीं हांव मुखार उलयतलो. ओके ही आमच्या लोकांची परंपरा सडा जावन ग्रेस्त आनी दुबळो आमच्या सगळ्यांक. पूण ऍक्च्युली नीज जावन आमी खोलायेन पळयले तर हांगासर दोन ने तीन वर्ग आसात. एक ग्रेस्त वर्ग एक दुबळो वर्ग. ग्रेस्त वर्ग केदनाय दुडवा विशांत दुडवा भायर चिंतपा वचना. ताजो दुडू आज लाखांनी आसा तो पहिला करोडांनी कसो करचो करोडान असलो आनीकी कसो ताणें वाडोवचो आरोबांनी कसो करचो तशें त्या विशयांत ताजें चड ध्यान आसा. ताका ही भास ही संस्कृती ही कला कितेंच पडलेलें ना. आनी दुबळो जो आसा हांवें दोळस सांगले दुबळ्याक पयली गरज जावन आसा ताका खावपाची न्हेसपाची जेवपाची कामाची गरज आसा. ताका जाल्यार ताच्या सर्त चिंतपाक ताका साथ दिना. हांगासरचो तिसरो वर्ग आसा तो मिडल वर्ग आसा तो कन्फ्यूज वर्ग. तो कन्फ्यूज कित्याक म्हण सांगल्यार ना तो ग्रेस्त ना तो दुबळो. ताकाच गरज आसा हांगा देवाची गरज आसा का ताका साहित्याची गरज आसा कलेची गरज आसा ताका हर एकाची गरज आसा. देखून जर तर कोंकणी जर तर आज जिवाळ उरला तर ह्या कन्फ्यूज लोकां वरवीं तर उरल्या. ओके स्लाइड से हाड येतात काढता हूं. आता सगळ्यांना दिसता ने कोंकणी कविताच्या वावरा विशयी तर सुरुवात म्हज्या समजण प्रकार 1990 की पहिले म्हणजे 1980 या 90 काळार सुरू झालेले जावन आसा जागे कवी म्हणून बाब चाफ्रा देकोस्ता एक कोंकणीचे वरिष्ठ कवी हांणी हे केलेले सुरवात जावन आसा. हांचे सांगात बाब एरिक ओझारियो बाब मेल्विन रॉड्रिगस आणि सबार हेरी हांचे समय आसले. पूण हाचे एक लहान मोठवे पाठभूंय तुमकां दिवची तर इवन म्हज्या साहित्यीक सुरवातेर जाल्यार 1980 आणि 4 इसवेर जाल्यार म्हजी सुरवात जाली कथाकार जावन आणि कविता बरोवंक म्हाका खायस नाशिल्ली. कारण इतलेंच कितें म्हणल्यार आमच्या मंगळुरी वर्तुळांत कविता खायस नाशिल्ली आणि असे लोकांचे कविता समजतले कोणी नातले आणि पत्रांचे संपादक जाल्यार कविता समजनातले. आणि तांचे चिंता अशें आसले की कविता आहे कविता युजलेस फक्त कथाकार तर साहित्य ते एक चिंता आशिल्ले. आणि ते आमच्या कोंकणीत पांच पांडव म्हणून आम्ही आमच्या कन्नड लिपीच्या कोंकणीत आम्ही सांगता आम्ही गब्बू उर्वा विजेबी सल्टाना जोसा अल्वारीस आणि आमचो तांतू बाब चाफ्रे असत. या पांच पांडव पैकी चाफ्रे बाब सोडले तर 80 लोबो ताणी थोडे कविता आणि शायरी ताणी बरयल्यात. मागीर कोणी सरतो कविता कोणी सड बरोव ना. चाफ्रे बाबांनी कवितांचे देणे तसेच गिन्यान खूप आशिल्ले. ते जाल्ल्यान ताणी
एक जागे कवी म्हणले एक कॉन्सेप्ट शेड केले त्या उपरांत तांणी गांवार गांव वचून लोकां लागी कविता सांगून लोकांक कविता समजावचे एक प्रयत्न तांणी केलेले जावन आसा. तेंच मिसांव आतां बाब मेल्विन रॉड्रिगस हांच्या मुखेलपणा खाली बऱ्या रितीन चलून आसा. बाब एरिको जोरियो हांचे समय हे तेगांनी मेळून मान सभोवन संस्था घडलेलो आसा. त्या मान सभोवन संस्था थ्रू संगीताद्वारे एरिक बाबान खूब वावर केला आमच्या कोंकणी कवितेंक थाळे वचून संगीताद्वारे लोकांक पावची जायते काम करून आयल्यात. बाब एरिको जोरियो तांणी हे आमच्या कोंकणीन झालेले एक सुरवातीचे प्रयोग आतांय चलून आसात. त्या उपरांत ही गरजेचे कितें म्हळ्यार त्या उपरांत सगळे बाब मेल्विन रॉड्रिगस आनी आमी सगळे इवन हांव जाल्यार एक आमी गल्फाक परगांवां पावले. आमी परगांवान पावले जाल्यार आमकां डिजिटल सुरू जालें. डिजिटल सुरू जाल्यार उपरांत त्या उपरांत आमी कोंकणी वावर सुरू केलो. तांचो पयले वावर हाच्याकी पयलें एक वर्सा पयलें आमी सुरू केलें जाल्यार एक सारकें एक स्ट्रक्चर दिलें. 2003 कविता पाठ म्हणलें. हे आमचे हर एका म्हयन्या एक एक वर्कशॉप हे दायज डॉट कॉम तांच्या थ्रू दायज डॉट कॉम म्हणजे आशावादी प्रकाशनाचे तांचे हर एका म्हयन्याक आमी एक कविता घेवपाची आनी कविता विशयांत सगळे आनी सगळ्यांनी अध्ययन तांची लेखनां तांणी प्रस्तुत करपाची. आनी एक आमी एक भायलो एक वरिश्ठ कवी या एकलो साहित्य या वावराडी ताका आमी ताका मुखेल सयरो जावन आमचो शाहिद कमार मिंटो म्हणलो एक फामाद उर्दू कवी हांकां आमी मुखेल सयरो जावन घेता एक एक आमचे कविता पाठ. आनी हांगासर आमची वळख तुमकां आसले गोंयकार आमचो भाव बाब वेरोनिका फेर्नांडीस हांकांय आमी आपयलेले जावन आसा. हे आमी 2003 आमी हर एका म्हयन्यांत कविता पाठ आमी एक अध्ययन फोकस्ड अध्ययन आमी करून सुरू केलें. आनी ह्या फोकस्ड अध्ययनांत आमची आयलेली बरी बरी लेखनां ती विसून आमी हांगासर बुकांत आमी प्रकाशीत करून सुरू केले. आमी हांगासर तुमी पळयता हो पयलें पुस्तक 2005 आमी प्रकाशीत केलें कविता पाठ. ह्या कविता पाठ पुस्तकाक कर्नाटक साहित्य अकादमीचो पुरस्कारूय मेळिल्लो आसा. त्या उपरांत दुसरें एनालिसीस आमी दर्याक उदक म्हणून घेतलें. आनी पुस्तक म्हजे लेगा आसा मागीर तुमकां दाखयता. कित्याक म्हणल्यार आमकां जोस हांणी सांगलें आमचें गोंय आमच्या सान फ्रांसिस सावेराचो गांव पूण आमचो लोक आजून सान थोमासाक पाटलाव करतात देखून पळयले शिवाय पात्यनात. हो एक दुसरो बूक काळोखांतलो गांव तुम्ही तिसरो बूक पळयतात ते. आनी चवथें पुस्तक मुग्धनांतली गीतां हो आदल्या वर्सा गोंया कोंकणी अकादमीन नागरी लिपींत काडला. ही सगळे कविता अध्ययनाची पुस्तकां. आनी पांचवे पुस्तक सुक्ती भरती हे पुस्तक जाल्यार 2 लिपींनी आसा. तुमकां कोणाक साहित्यीक अध्ययन करपाक आसा तांणी सेंट्रल लायब्ररीन या कोंकणी भाशा मंडळ तुमी थंय वचून घेवंक शकता. हे आमचे सुरविले गल्फांतले प्रयोग. हे अजून आमचे एक प्रयोग चलोवन आसात कथा पाठाचो चलोवन आसा वेबिनार थ्रू पूण कविता पाठ आमी तेन्ना सुरू केले जावन आसा. ओके हे जावन आसात आमचे कविताचे सर्ती कविता बरोवचे सर्त्यो. पयले आमी 2005 सुरू केले तिनतेरांत पिंतुरा हांगासर तुमी पळयतात 2005 आमी एक म्हयन्याचो कविता सर्ती आमी सुरू केलेली आसा कन्नड लिपींत. म्हणल्यार कोणी कवीन कविता बरोवप येत तांकां एक पिंतूर दितले आमी त्या पिंतुराचेर तांणी कविता बरोवपाची आनी उत्तम कवितेक आमी इनाम दितले. तशें देखून 12 महिन्याच्या 12 कवितांक 12 कवीक आमी इनाम दिला आनी तशेंच 1,00,000 आमी वर्साचो कवी इनाम दिला. 2007 आमी उत्तरांत सुत्रां म्हणून सांगले तर हांगासर आमी पिंतूर दिले हांगा आमी उतरां दिली त्या उतरांत घडून तांणी कविता बरोवपाची सर्त. तांणी ह्या 2007 जाल्यार परत आमकां 12 कवी मेळ्ळे आनी वर्साचो एक कवी मेळ्ळो. ओके आनी कोंकणींतलो पयलो ई पुस्तक सागोराच्या वाटेच्यो झरी हे मागीर आमी पुस्तक रुपारी प्रकाशीत केलेले जावन आसा. 2005 आमी हे पुस्तक ह्या पुस्तकांत 100 कवींच्यो 100 कविता आसात आनी हांतली इनामां मेळलेली कविता आमी बुकार उपार काडलेली आसात तिंतुरान पिंतुरां आनी शिंपडलेले मोतयां ह्या दोन पुस्तकांनी हांतली कविता तुमकां वाचूंक मेळटली. त्या भायर आमी संकलन केलें मोतया आनी तारा हांगासर पळयता विल्फर अभिमास वल्ली वागा एम्पी रॉड्रिगस जेस्ता कोडे ऑस्टीन बाब आमचे समय आज आसात तांची कविता एक 5 तांची कविता आनी 5 आमचे नवे कवी तशें हे पुस्तकय आमी काडलेले आसा. आनी हे पुस्तक भविश्य कोंकणीन पयलें 3 लिपीचें पुस्तक 3 लिपीचें कविता पुस्तक
आमचे मैला फातर ह्याच वर्सा आमी मार्च 1 तारखेर कलंगुटान आमी ह्या पुस्तकाचे रिलीज केलेले आसा. हे पुस्तक जाल्यार आमच्या गोंयच्या सेंट्रल लायब्ररीन तुमकां मेळटले या आमच्या कोंकणी भाषा मंडळान तुमकां मेळटले गोंयकारांक. ओके, कविता ट्रस्टान 2007 इस्वेताव न्हू कवितेक घरान घर वचपाचो एक वावर सुरू केलो. हाडे ही एक तस्वीर आसा हांगासर तुमी पळयतात एका कसल्याक एका गांवांत लोक गांवचो सादो लोक बसला आनी हांगासर बाब मेल्विन आसा बाय ग्लॅडीस किशू बारकर जिओ अग्रार आमचे कोंकणीचे कवी एक एक कविता वाचून तांकां बाकीच्यांक समजायतात कविता कशी समजोवपाची म्हणून. असले प्रयोग आमच्या मंगळुरांत मंगळूर वाठारांत जावनूच आसात. त्या उपरांत कोंकणी पोएट्री .com आमच्या बेल्विन रॉड्रिगसच्या कविता ट्रस्ट जावन सरचे वावर आता हे तुमकां सगळ्यांक खबर आसलें कविता फेस्त 2020 इसवेचे फेस्त जानेवारी 11 आनी 12 तारखेर गोंयांत चलयले जावन आसा आनी हेच वेळार ही कविगोश्टी जालेली आसा बाय नूतन साकरदांडे हे आमचे नवायती कवी बाब एचएम पेर्नाल आनी हे आमचे वरिश्ठ मुखेल नागेश बाब करमली तुमकां समजता ओळख आसा न्ही. आनी ही आमी भुरग्यांक एक राष्ट्रमंडळाचेर एक कविता सांगपाची एक सर्त आमी चलयता त्या सर्तेंत इनाम जिकलेली जिकलेल्यांची नांवां आनी ही एक उपन्यास हर एका वर्साक एक विशयाचेर कविताच्या विशयाचेर एक उपन्यास चलता असले कामां कविता ट्रस्ट चलोवन आसा. पुस्तक प्रकाशन आतां हो हे पुस्तक ह्याच वर्सा प्रकाशीत जालेलें जावन आसा. आतां परत तुमकां दाखयता हे पुस्तक कविता ट्रस्टान काडलेलें जावन आसा. कविता ट्रस्टान कांय लागीं लागीं 30 लागीं लागीं पुस्तकां तांणी प्रकट केल्यान प्रकाशीत केलेलीं जावन आसात. आनी ही हो वावर मुंबयन जाल्यार आमचो चलोवन आसा. मुंबयंत तुमी मुंबयची आदल्या वर्सा मुंबयन जालेली आसा ती फायनलांत जी कोण भुरगीं जिकलेली आसात तांची तस्वीर आनी हांगासर बाब हिलरी बाय फिलोमिना सगळीं हांगासर आसा जी आमच्या ह्या भुरग्यांच्या कविता सर्तेंत वरेणार जावन आसलेली बाब मेल्विन रॉड्रिगस. तशेंच ही आमची कवी गोश्टी आमी जे कशें जागे कवी म्हणून सांगले तुवें तशेंच आमी एका गांवांत बाब जिओ अग्रारच्या गांवांत 22 सप्टेंबर 2015 आमी चलयली जावन आसा कवी गोश्टी. एक आयच्याने 5 वर्सां आदी आमी एक कोंकणी बरयणारांक सगळ्यांक सांगता आशावादी प्रकाशन 15 वर्सां एक संभ्रम आमी चलयताना एक कवी गोश्टी केलेली जावन आसा. हांगासर जाल्यार कोंकणीचे सडात कवी आमी तवळतळ आमी सगळे कवी मेळटा आनी असलो प्रयोग आमच्या गोंयांतूय जावन आसा उक्ते मळब आनी तशले साबार रितीचे एक नवे नवे कॉन्सेप्ट जातीत आसात. डिजिटल माध्यमाचेर आतां हांची सगळ्यांक ओळख आसा समेश सांग फादर जोसेफ सिरील सिद्धघाटे आनी एक सलयले जावन आसा डिजिटल कविता माटव हांतो खूब आमी अख्या संवसाराचे कांय 2000 कविता आमी व्हिडियो रुपार आमकां आयकुपाक मेळटात. हे सगळे प्रयोग आमी चलयले आसात. कोंकणीचो फुडार कितें व्हॉट इज द फ्युचर ऑफ कोंकणी आमी हांवें दोळस सांगलें तुमकां कोंकणीचो पयलें इ पुस्तक 2005 काडलेलें आसा. हे पुस्तक PDF फॉर्माचेर आसा कोणाकय जाय तर कन्नड लिपीत आसा कोणाक जाय तर ताणी आमकां संपर्क करूं येता. आनी 2020 फस्ट कंपायल्ड एंथॉलॉजी इन 3 scripts कोंकणीच्या 3 लिपींनी यंतो आसा कन्नड नागरांतो RS भास्कर बाबाचे प्रस्तावन आसा आमच्या मध्ये आसा ते तांचे प्रस्तावन आसा. आनी कोंकणीन तो पयलो डिजिटल ऑडियो बूक आनी ई बूक हांगासर आसा. ई बूक हांवें सांगले वो 3 लिपीचो ई बूक आनी ऑडियो बूक आमी तुमी जर तर पयणारी .com गेल्यात तर तुमकां थंय तर डावनलोड करपाक जाता थंयसर तुमकां कविता आयकूंक येता तुमकां कविता वाचूंक तुमकां लिपीची गरज आसा बोलीची गरज ना तुमी आयकुपाक तुमकां लिपीची आनी बोलीची गरज ना न्ही. हांगासर म्हजे उलोवपाक अखेर सिता कितें प्रश्न आसा तर तुमकां सोडून दिता. देव बरें करूं वल्ली बाब कन्नड लिपेंत येवपी कोंकणी कवितेचे ग्रेस दायज इतिहास वल्ली बाबान आमच्या मुखार दवरिल्ले आसा. लिपेचो पठाराचो प्रश्न कुशीक दवरून निव्वळ कोंकणी कवितेक लोकां मोगाळ करपाचो वावर ते आनी ताचे सांगाती तांच्या वाठारांत करतात ही खूब तोखणायेची गजाल आनी तांकां सैलाब फावो जाता. आयज तांणी कोंकणी कवितेचे
दिर्वे आमच्या मुखार दवरले म्हूण ताका देव बरें करूं म्हणटात. आमचे मदीं कांय पार्टिसिपंट्स आसात, वांटो घेवपी आसात. तुमकां जरी प्रस्न आसा तुमी वल्ली बाबाक मुजरत विचारचे. कोणाचे प्रश्न आसा तर म्हाका विचारूं येता, म्हणजे लागीं जवाब आसा तर हांव जवाब दिता, जवाब ना तर हांव आमचे लागीं वरिश्ठ बरयणार आसा तांचे लागीं विचारून जवाब दिता. हो आमचे फादर प्रताप आसात. फादर प्रताप नमस्कार. फादर वली बाब सांगा, तुम्ही कविते विशीं सांगताना म्हणले जागे कवितान कर्नाटकांत कोंकणी कवितेची सुरवात जाली अशें म्हणले. म्हाका दिसना थंय ताका एक नेट आयलो ही गजाल खरी, पूण कोंकणी कविता कन्नड लिपेन ताच्या आदीन सुरू जाल्ली आसा. दिर्वे म्हण पत्र आसले, ताजो आमचो लुईस पास्कारेन्स आसलो, तातूंत कविता छापून येताल्यो आनी ताणें स्वता आब्रामचे यजनदान बरयलां तें तुमकां खबर आसा. फादर तुमकां ही कविताच तुमी केदाळा जॉयन जाला तुमी म्हळ्यार हांवें सुरवातेर सांगले. हांवें सुरवातेर सांगले म्हजो आयसो विवर या आमचो उलोवप आसा फकत कोंकणी वावराचेर आसा, म्हळ्यार कविताक लागता जाल्यार वावराचेर आसा, कविताचेर ना, कवितेंचेर ना. तशें भुतेल्लो बाब आसात तशे सोबार कविते विशीं हांव उलोवं ना, कवी विशीं ती उलोवना. पयले सुरवातेर असं सांगले हांवें फकत कवितेक लगतीक जाल्ल्या वावराचेर आसा, वेगवेगळ्या प्रयोगांचेर आसा. फकत प्रयोगांक चड पुस्तकांकय हांवें चड प्रामुख्यता दिवं ना, नेमाळांकय प्रामुख्यता दिवं ना, पत्रांकय ना प्रामुख्यता दिवं ना. हांवें फकत हांवें कविताक लगती जाल्या प्रयोग कविता बरोवन सुमारीन बरल्यात ते हांगासर हांवें उल्लेख करूंक ना. उल्लेख हांगासर केलो म्हळ्यार कवितेक लोकां लागीं पावचे प्रयोग कसले जाले, जसं की मानसभांत असले, या आमचे जागे कवित असले, या कविता ट्रस्ट असो वावर, कविता पाठ असो वावर, तसे त्या कॉन्टेक्स्टात सांगले हांवें. वल्ली बाब प्रश्न करून सांगता. सांगा फादर सांगा. एलिटन आता कन्नड लिपींत असलेल्यो कोंकणी कविता आनी आमच्या गोंयांत रोमी लिपीन जावं देवनागरी लिपीन असलेल्यो कोंकणी कविता, आता आमच्या कवितांनी आमचे गोंयचे सैम तातूंत येता. आमचे गोंयचे सैम, गोंयची संस्कृती हे सगळे आमच्या कवितांनी पडटा. आनी तशेंच तुमच्याय कवितांनी असेच तुमचो वाठार असो दिश्टी पडटा आसतलो, पूण तातूंत गोंयचोय वाठार आयिल्लो आसा, तुमचोय वाठार आयिल्लो आसा, अश्यो कसल्यो गोश्टी तुमच्या पसून आयिल्ल्यो आसात, गोंया विशीं कितें आयिल्लें आसात? तुमचे प्रश्न सांगा फादर, म्हाका समजलो ना. वाठार आमच्या हातूंत येता, तुमी विचारचे की आमच्या कवितांनी गोंयचो कितलो वाठार आयला तें तुमचे प्रश्न की वय. ओके, म्हणजे गोंय गोंया विशीं तुमच्या कवितांनी किती किती असे मेळटा? ओके. सत्संग हांव म्हज्या कवितांनी कसल्याय वाठारा विशयांत हांवें बरयले ना, त्या विशयांत कवितांनी म्हाका त्या विशयांत बरोवंक म्हाका जायना म्हणून म्हाका भोगता. म्हाका म्हज्या कथांनी आसात या म्हज्या लेखांनी आसात. ओके, पूण म्हज्या कवितांनी म्हजे कवितांनी सडाव तुम्ही प्रामुख्य तुमची आमचे भितरले सतत भितरलो कवी कविता तुम्ही काढलो जाल्यार हिंस प्रश्न म्हाका 2018 इसवेंत कविता पुरस्कार वेळार म्हाका ते विचारले जावन आसा. म्हज्या कवितेन हांव समाजाच्या किरकोळ करणेक हांव खिणायता म्हणून म्हाका ताणी प्रश्न केल्ले आसा, ते हांवें जाप दिले जावन आसा. समाजाच्या किरकोळ करणेक खिणावंक हांव कोण? हांवें खिणावचे म्हजे भितरल्या दुस्मानाक, म्हजे भितरल्या कुसडायक. हांव जर बरो जालो तर, हांव बरो जालो तर अर्दी समाज बरी जाले पुरे, आनी म्हजे विचार स्वस्थ आसात.
जी हिपोक्रेसी आमच्या लगे वेगवेगळी तोंडां आसात ते अनमास्क केले शिवाय आमकां जेवपाक जायना. म्हज्या कवितेचे व्याख्यानच वेगळे आसा आणि कवितांनी हांव शब्दांक सैरीक घडूंक वसना, सजोवंक वसना, रूप अलंकारक हांव चड प्रामुख्य दिना. म्हजे चिंतप अशें आसा की म्हजे जे शब्द हांव जे विंचतां कितले प्रामाणीक जावन आसा, म्हज्या काळजाक कितले लागीं आसा ते म्हाका गरजेचे. कोणाक कशे दिसतात ते हांव चिंतप वसना. देखून म्हज्या कवितेन तुमकां गोंयचे जावं या मुंबईचे जावं कसले वाठाराचे, पूण एक मुंबईच्या वाठारांतल्या थोड्या कविता आयल्या पूण त्या वाठारा खातीर आयलेल्यो न्ही. जसे की आमच्या बाबिलरी ताणी जाल्यार वाचले जाता मुंबईच्या रैलांनी, रैलांच्या आनी आमच्या त्या कुसाडाय त्या भशेन थोडी कवितेन आयलेले आसा. वय जाप दिली म्हणून दिसता म्हाका. आनी कोणाक प्रश्न आसा? आमचे लंडन दोन बाब लॉरेन्स बारबोज आसात. लॉरेन्स बाब तुमचे प्रश्न कितें आसल्यार तुमी उलो घेता विचार येता. कोणी विचार येता? सॉरी वल्ली बाब, हांवें जस्ट क्वेश्चन न्ही, हांवें जस्ट म्हजे एक व्यू पॉयंट सांगचे. डिजिटल माध्यम हे कविता लोकां ताईं वरच्यांत कितले पूरक और सपोर्टिंग जावन आसा की म्हण हांव चिंते आसा. दॅट मेक एनी सेन्स न्ही? क्वेश्चन. ओके, हांगासर हांव दोन रेतीचे जवाब दिता. एक पुशपूल आनी एक वय पुशपूल मॉडेल अशें सांगता. हे आमचे रिटेल कॉन्सेप्ट. पुश म्हूण सांगले तर आमी पुश करचे, पूल म्हूण सांगले जाल्यार लोकांनी ते ओडचे. साहित्य आमी केन्नाय पुश करूं जायना. आमी कोणाकय साहित्य आमी आतां प्रकाशीत करता आमी, ताजो अर्थ हो न्ही की सगळो लोक वाचता म्हणे. पूण जो कोण जो तांकां साहित्य आवडटा, कविता आसूं येता, कथा आसूं येता, ते पूल करतात. आतां चित्या पुस्तक आसात, मॅगझीन आसात, ती वचून लायब्ररीक वचून मोला घेवन घेता. कित्याक म्हणजे तांकां ती आवड आसा. आनी जी कोणाक कवितेची आवड आसा, कथेची आवड आसा, साहित्याच्या विरस आसा, आवड आसा, ती पूल करतात ते. आनी डिजिटल एक फकत एक माध्यम. हांगासर आमी सांगता टूल या साहेत, पूण डिजिटल सगळे न्ही. जाप दिली म्हणून म्हाका बघता. सम एक्सटेंट वय तशें बघता, बट वल्ली आळे आमकां आसा पळय आमची एक कविता. ताळो आयकना इल्लोसो, मातसो जोर उलयशा तुमी. ओके ओके, हांवें काल सांगचें कोत्ता की आमी बरयल्ली कविता आमचे ते चिंताप ओर द थॉट प्रोसेस ते आमी एक कॉमन मनशा ते वरिज जाल्यार ते एक कॉमन मनशा ते वरिज जाल्यार मिडिया आनी तो सब्जेक्ट ते दोन इम्पॉर्टंट. द मिडिया न्ही गे. सो ओके, ते हांव तुवें प्रेजेंटेशन दिल्ले आसा पळय वल्ली. ओके, देर इज थंय एक दोन प्रयोग जाल्यात, बट हाव इफेक्टिव्ह द प्रोसेसाची इफिशियन्सी कितले म्हणून म्हाका समजना. ते म्हणजे क्वेश्चन. आम्ही ते एक मेकॅनिझम थ्रू आम्ही ते लोकां लागीं व्हरता, आयकता, तांकां दाखयता, पण तांकां ते समजले की तांकां ते आम्ही क्रिएट केले की ते अवेअरनेस म्हाका ते अंदाज जायना वल्ली. हांव ते क्वेश्चन म्हणून सांगना. आय थिंक कन्फ्युजन कॉमन ते. कित्या म्हणल्यार आतां चिंतचे, आतां आमचो बाब जाफ्रा देकोस्ताचे एक कविता थोड्यो आसात, सबार कविता आसात, एक दोन सबार कविता आसात. आळे पोर पोर कोणी एकलें अध्ययन केलें म्हूण सांगल्यार ती कविता अजून लोक वेगवेगळ्या स्तरार समजूनच आसात. आळे कवितेची सोबाय तीस, ही खंयचीय कविता आमी भात काडल्यार तांदूळ जाता कविता जायना. भात काडल्यार तांदूळ जाता सगळ्यांक खबर आसा न्ही. तांदूळ कितींच आमकां समजूंक ना. एक कविता म्हणून सांगल्या वेळा काळात तेकीत ताजो अर्थ विस्तार जातेत आसा. आतां जावंक पुरो काय 100 वर्सां आदी बरयले कविता. म्हाका दिसता एका उलोवपान सांगलेलो आसा क्लॉड मॅकेची कविता. आतां आजकाल कित्याक ते बरे पुस्तक म्हणून सांगले जाल्यार, आतां अमेरिकांत एक फाटल्या वर्सा आतां इवन तुजीच कविता पोर म्हयन्याची कविता हिना मेळलेली कविता आय कांट ब्रीथ, ती कविताचे फाटवे घेतली.
गोरे आणि काळे वय मो हीच कविता एक हजार आठशे एकोणनव्वद दिसवेन जमैकाच्या क्लाउड मॅकेन बरयली कविता जावन आसा करेक्ट वाली ते समजा ते अर्थ वय थँक्स थँक्स ते म्हाका अर्थ झाले बट हांव काल ट्राय करते आसा गो की ते आमी इफेक्टिवनेस कळल्यार आसा पळय ते जाल्यार आमकां आमचे ते डिस्ट्रिब्युशन ऑर द नंबर ऑफ पीपल आसा पळय ते चड जाता ते अँगलार पळय ते आसा आतां एक कविता एक एक विशय एका मनशा लागी चड आनी चड मनशाक तो हे अर्थ जाल्यार तो चड आनी चड लोकां थंय वेता तो चड आनी चड लोकां थंय गेल्ल्या उपरांत आसा पळय ते एक अवेरनेस येता ते कविता म्हणून आसा कन्नड लिपीन कोंकणी कविता आसा अशे एक अशे प्रयोग करतात सो आमकां चड आनी चड रिडर मेळटात आनी द बेजीक ऑब्जेक्टीव ऑफ द कवीचे ते एक अवेरनेस क्रिएट करीचे तो एक सब्जेक्ट लोकां थंय वसचे ताका एक लिंक मेळटा त्या अँगलार हांव थिंक करता ना तुजो व्ह्यू पॉईंट म्हाका समजलो पूण अनफॉर्च्युनेटली साहित्य इज नॉट मेंट फॉर दॅट आमी चड लोकांक पुश करून गेल्यार नो बडी लायक्स इट साहित्य आमकां आमकां अभिरुस आमकां ओड आसल्यार मात्र आमकां जाता सोडलो नाजाल्यार कोणीय आमकां पुश करूंक जायना कोणाक पुश करचें बरें न्ही की तांकां अभिरुस आसली सोदून येतात आमकां तांचे विशीं माहीत दिवेत ते माहीत आमच्या पत्रांत दितात दॅट्स मोर देन इनफ म्हजे कन्क्लुजन आनी कोणाचे प्रश्न आसात बाब एल्टन वेळ झाला म्हणून म्हाका दिसता भास्कर बाबा प्रश्न आसा भास्कर बाब तुमचो प्रश्न विचारात हा भास्कर बाब भास्कर बाब तुमचा प्रश्न विचारात वल्ली बाब म्हाका एक प्रश्न आसा म्हजो एक प्रश्न घेता हांव कर्नाटक वाठारांत भुरग्यां मदीं वा तरणाट्या मदीं कोंकणी कविते विशीं कितली उर्बा दिसता हे प्रश्न या कमेंट प्रश्न हय कितली उर्बा दिसता ओके भुरग्यांक इंट्रस्ट आसा कवितेंत परत एक अगेन कन्फ्युजिंग आन्सर म्हाका दिवंक पडटा कित्याक म्हळ्यार कॉन्क्रीट आमकां सांगूंक जाणा येस आमच्या कर्नाटकांत भुरग्यांक उरपा आसा ना सकट हांगासर ताचे कारणय सांगता तर भुरग्यांक कोणें उत्तेजन दिचे या कोणें मार्गदर्शन दिचे तांच्या आवय बापायनी सारखें आवय बापायक त्या साहित्याची कितली ओड आसा ते म्हणले पयले प्रश्न आनी दुसरे आमी उडास कर्नाटक सोडया मुंबई केव्या मुंबईत आमच्या कोंकणी कोंकणी किर्ललित म्हणून सांगितलं या फूल काय म्हणतात पालेलित कोंकणी महाराष्ट्रात म्हणून सांगता जावं पुरो पत्रकारिता जावं पुरो कोंकणी वावर हर एक मुंबई तावनंत सुरवात झालेली म्हणून सांगता तसो सांगना गे मुंबई कोंकणी जल्मले म्हणून सांगना हा कोंकणी विस्तारांक कोंकणी फुलोवंक कारण जाल्ले मुंबई पूण महाराष्ट्रांत आज कितें आसा कितेंच ना कोंकणी शाळा नात अकॅडमी ना कितेंच ना तर वडिलां या आयच्या कॉम्पिटेटिव्ह वर्ल्डांत तांच्या भुरग्यांक कित्याक कोंकणी शिकोवपाक जाय म्हणजे प्रश्न घेऊन येतात कर्नाटकांत तरी ओके अकॅडमी आसा आणि अध्ययनपीठ आसा कोंकणीक मातसो तरी एक अवकाश आसा गोंयांत तरी वेगळे विषय गोंयांत जर कोंकणी राजभास तुमकां जर खूब आसा प्रश्न बारीक गरजेचे हांगासर आमच्या इवन वडिलां जाल्यार सांगतात सर एक लिपीच्या प्रश्नांनी आमची कोंकणी बांधपासांत बांधून आसा त्या मोदे तांकां ही भास ही संस्कृती ही कविता चड ना पूण आसा थोडो लोक समजवणी आसा म्हणजे शिकपी लोक आसा तो तांच्या भुरग्यांक कोंकणी शिकयता इवन म्हजे लगे जाल्यार खूब आमच्या इवन अमेरिकाचे इवन अमेरिकांत क्लास जातात आसात कोंकणी भुरग्यांक तांचे टेक्स्ट बूक हांवें प्रिपेर करून तांकां दिलेलो आसा हांवें कुवेटांत क्लास जातात आसात तांकां टेक्स्ट बूक हांवें प्रिपेर कर बेसीक कोंकणी हो सांगना हांव टेक्स्ट बूक म्हणून सांगता आमी हांव सांगना आमच्या फादरच्या प्रताप नायकाच्या लेवलाच्यो न्हय ते मोटवे आमचे म्हळ्यार इंग्लीश उलोवपी भुरगीं थोडे थोडे शब्द जाय अंकल ताका कितें म्हणपाचे आंटी तांकां कितें म्हणपाचे तसले थोडे शब्द शब्द तसले कोंकणी म्हळ्यार आतांच्या लोकांक थोडो लोक आसा अशें सांगना आमी सगळो लोक बेजबाबदारी म्हणून सांगना थोडो लोक आसा ती आशेत आतांच्या भुरग्यांनी मुखार येवपाक जाय आतां तुमी ती कविता माटव पळयली जाल्यार तुमी पळयलें खूब भुरगीं मुखार आयल्यात तशें हे प्रयत्न चालूच उरतले आनी हांगासर आमकां अडचणी चालूच उरतले आमी अशें सांगूंक जायना की आमकां एका दिसा आमी सगळे कवी जातले हांव या सगळे कोंकणी उलयतले हांव तशें सांगपाक जायना या एका दिसा आमचे सगळे कोंकणी मरोन वयतले तशें सांगपाक जायना आमकां सो दोनी बॅलन्सींग करपाक जाय आनी आसतलेच बॅलन्स तशें सारकें वल्ली बाब सारकें तुमचें
आयचे हे ई व्याख्यान सोपयताना खेरीत भाषेन कर्नाटक वाठारांतले कन्नड लिपेंत आशिले आमचे कोंकणी कवितेची जाणीव करून दिल्ले खातीर वल्ली बाब क्वाद्रुस तुमचे आमी उपकार आठयता. तुम्ही आमकां कर्नाटकांतली एक भोंवडी करून दिली आणि थंय जसे वावर चलता तळमळीचो वावर चलता ताची झलक आमकां पळोवपाक मेळ्ळी. हाका लागून काळजांतान तुमकां आमी दिनवासतात. दुसरे सुवातेर उलोवप्याची वळख करून दिल्ले खातीर आल्सिना बाय रिबेलो आमकां आनी चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटात. शेवटाक सगळ्यांक तुमकां जी जी ह्या ई व्याख्यानांत वांटो घेतला तुमकां सगळ्यांक काळजांतान आमी देव बरें करूं म्हणटा. इश्टानो परवां सोमारा दिसा नोव्हेंबराचे 30 तारखेर आमचें दुसरें ई व्याख्यान आसतलें. विशय आसा कारवार वाठारांतली कोंकणी कविता काल आनी आयज. आनी मुखेल उलोवपी आसात बाय उशा राणे. तर परत एक फावट सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी सगळ्यांक देव बरी रात दिवं.